सर्वेश्वरा Ecclesia Sasna Sasna Namantuka Sarvesvara Ecclesia Sasna Sasna Namantuka Tuko Varta Tuko Veda Tuci आणि थंय आमकां उगडास जाता की आमच्या भावा भयणी सांगाता आमचे संबंध बरे ना वा कितें तरी
तंटो झाला आमचे मध्ये सारखे संबंध ना जर तर आमकां जाणीव जाता जाल्यार आमी आमचे दात प्रेस दवरून पयले जेजू आमकां कितें सांगता जाल्यार वचून समाधान करा म्हळ्यार ताका शांतीन ताच्या सांगातात ताका भोगसणी दिया समाधान करा आनी मागीर उपरांत येवन तुजे भेटोवणी देवाक भेटयले देव ते स्विकार करा केनान एबोलाक कितें जालें केनान एबोलाक जिवेशी मागलो कित्याक देवान ताचे भेटोवणी स्विकारूंक ना देवान कित्याक स्विकारूंक ना ताचे जिबीन द्वेशान आनी रागाक म्हणून देव आमकां चवथींतल्याक आपयता आयज जर देव आमची मागणी आयकना जाल्यार आमची काळजां आमी तपासूं जेन्ना दिसाच्या वखदार आमी शांती म्हणटा आमी एकामेकाक शांती दिवया आमच्यान जाता शांती दिवन वा आमी भिकेक दिता कोणाक दिता आमकां गरज तपासूं जायते फावटी आमी ऑटोमॅटीक रिमोट कंट्रोलार चलता तशी वस्तू त्या पद्दतीन वागता पूण आमचे काळीज हातूंत जाल्लें आसा आमकां भावनान आमकां चुरचुरे दिसना म्हणून आयज जेजू आपयता आमी ताचो निर्णय आनी करून माथेवाचे शुभर किंवा पांचवा ते आमकां तरी देव आपयता आपले भाशेन जावं देवा सारकें जावं एका दिसा तरी एका रातीन पूण प्रयत्न करून आमी चुकता आमी करता पूण आमकां जर एकल्याक गरजेचें की आमी प्रयत्न करूं जर आमकां देवाचो सांगार जोडून घेवंक जाय जाल्यार जर आमकां देवाच्या वेगळेंत आमकां सदांच रावंक जाय जाल्यार आमी आमच्या वेगळेंत जो राग आनी द्वेश आमच्या मुठींनी दवरता तो आमी सोडूंक जाय सदांच जर आमकां कोण मेळोंक येता जाल्यार कोण येता कोणाचो उल्हास येता आमच्या दुस्मानाचो जिताना सकाळी उठल्यार न्हिदो पर्यंत दोळे उठले जाल्यार पयलो उल्हास कोणाचो येता जेवण बसल्यार ताचें कितें करून काम केल्यार ताचें न्हिदोन केल्यार न्हीद लागना तेच मनान म्हणून ताका सोडून घेवंक जाय आनी सोडून घेवंक म्हळ्यार मोगान भोगसुनी घेवंक जेन्ना हें आमी करतल्या आमी अनुभवतल्या देवाचो सांगार ही शांती जो जेजू आमकां दिला म्हजी शांती हांव तुमकां दिता जेजूची शांती आमी अनुभवूं आमकां आमच्या काळजा मनान जें कितें भरलां राग द्वेश तिरस्कार ते सोडून घेवंक मुखार पावूंक गरजेचें म्हणून आमी काळजान नितळ मनान नितळ जाल्या शिवाय देव आमची भेटवणी आमची मागणी स्विकारता तर ह्या दिसाक आमी वांटो घेता खेरीत देव म्हणलें खरेंच हांव आवाजाची बाबा मागता खरेंच हांव भोगसणाचो मनीस आसा काय हांव शांती पासत हांव मोगा पासत वावरता दुसऱ्याक शांती जिवंक आदार दिता दुसऱ्यांच्या जिवितांत शांती हाडूंक प्रयत्न करता तर ह्या दिसाक वांटो घेतना मागुया ह्या देण्यापाचो आमकां चोने ह्या वेळार आमी आमच्या जिवितांत याद करून खेरीत अजुनूय कुणाक आमी जर भोगसणी घेवंक ना जाल्यार ह्या वेळार जेजूच्या नांवान त्याच्या मोगा पासत आमी आमकां भोगसणी करता सगळ्या आमच्या भक्तांचो उल्हास करूया हांव केसर पदवेता ते आनी तुमकां बाळपणीनो जगण्यो चड सांगता मनात चिंतून तणाव चड वायटांतल्यान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध व्हड अपराध हेका सौभाग्य सदांच साकार मरे सगळे विकतां आनी मोगता आनी तुमकां बाळपणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता स्वर्गवेदा देव आमची काकूट कर आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्या काकूट कर सौम्या काकुतकर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकुतकर सोम्या काकूट कर सौम्या काकुतकर प्रार्थना देवा आमच्या बाबा बरें ते सगळे तुजेच काम पोचवता तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय ते तूंच आमच्या मतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी आमी नम्रताय तुज्या लागीं मागता आमच्या सगळ्या तुज्या मुखार जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे येता निराश करचो वयता सासणाच्या सासणान आमेन
बागेवन पावलून कोरिंथारान बरयलेले दुसरे चिठवेले वाचप. भावा भयणीनो, आजून पर्यंत मोइजेसाचे समर्थ वाचतात तेन्ना तो पडदो तांची मनां धांपता. सोम्याशी ते परतात तेन्ना तो पडदो पडटलो. तर सोमी म्हणल्यार आत्मो. आमी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय सत्याक वचता. अशें तर आमचे मुखामळ उक्ते दवरून आमी एक आरशावरी सोम्याची महिमा परतून थांपोवन आमी सगळीं ताचे सरशी अदीक आनी अदीक महिमेवन जाता. सोमी आत्मो म्हणटच तेच ताचें काम. देवान दयाळपण मुनियारपण आमचे अधीन केला. देखून आमी अंग काडिना. आमचे शुभवर्तमान अजून दामलेले आसा. जाल्यार इबाड जाता ताकाच ते दामलेले आसा. म्हणजे क्रिस्त देवाचो रुकार आनी ताच्या महिमेवन शुभवर्तमानाचो परजळ आनी पावार्थ्यान फांकनार जावन ह्या काळाच्या देवान ताची मनां कुड्डी केल्यात. तर आमी आमकांच परगट करिना पूण क्रिस्त जेजूक सोमी म्हूण आमी परगडटा. आमी जाल्यार जेजू खातीर तुमचे सेवक काळोखान थांब उजवाड परजळू अशें देवान म्हणलें. तर ताणें क्रिस्ताच्या मुखामळार परजळटा ते आपले महिमेची ओळख आमकां मेळच्या खातीर आपलो उजवाड आमकां गिन्यानान पावोसो केलो. देवाचे उतरले. देवाचे उपकार. जबाब सरेस्वराची महिमा आमच्या देशांत वचतली. सरेस्वराची महिमा आमच्या देशांत वचतली. सरेस्वर सांगता ते चीप दिवन आयकतात. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यान ताची सोडवण लागीं पावल्या. ताची महिमा आमच्या देशांत वचतली. जबाब सरेस्वराची महिमा आमच्या देशांत वचतली. मोग आनी विस्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक बेगीन देतात. विस्वासीपण भुमींतले उपजतले आनी सर्गात थावन आमचे देवलेली नितीचो उजवाड. जबाब सरेस्वराची महिमा आमच्या देशांत वचतली. सरेस्वर आपुणूच आमकां शुभांगी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुकवण पिकाळ. नीट चलोवन येतली ताचे मुखार. ताची पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब सरेस्वराची महिमा आमच्या देशांत वचतली. उद्गार. सोमी म्हणटा, एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करा. Sobesto tuce sobea sobea. Matia Parmani, Gesù Cristo ce शिववर्तमान. महिमा तुका सोम्या. अद्यापा सुपुरी दिसते सगळीस. देखून हांव तुमकां सांगता, शास्त्री आनी फारिझेयांनो, तुमचे प्रामाणीक पळोवन आदीक व्हडते न्हय जाल्यार तुमी संत राज्यांत भितर चलोवंक पावची ना. जिवेशी मारूं नाकात आनी जिवेशी मारता तो न्याय सभेत मुखार जातलो अशें तुमच्या पुर्वजांक सांगलें. तें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, कोणूय आपल्या भावाचे रागार जायत जाल्यार तो न्याय सभे मुखार गुन्यांवकार जातलो. कोणूय आपल्या भावाक ओळखलो म्हणत जाल्यार तो न्याय सभे
गुन्हेगार जातलो आनी कोणी ताका अरे देव धर्म नसलेल्या म्हणत तो कोर्टाचे खास्तीक सांपडलो. ह्या पासत तुमचे दान पेटो वेदी मुखार येतात तेन्ना तुज्या बाबाक तुजो गुन्यांव करूंक कसलेंच कारण आसा थंय तुका उलास येता जाल्यार थंयसरूच वेदी मुखार तुजें दान तशेंच दवर आनी पयलो वचून तुज्या बाबा लागीं शांती कर. मागीर परतून येवन तुजें दान पेटय. तुज्या वाद्या बरोबर वाटेरूच आसता तुमचे मदें उलासवादो झगडो बरे भाशेन संपय. नाजाल्यार घडये तो तुका नितीदाराच्या हातांत देत नितीदार तुका शिपायांच्या ताब्यांत घालीत आनी तूं बंद खोलीत पडशीत. हांव तुका खरेंच सांगता निमाणी नमरी फारीक करीसर तूं थंयसर तो सोडचो न्हय. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें म्हाका आनी तुका क्रिस्त. गीत घेवया C10. बाबा पडे बाबा पेटलो बांगना कर पेल्याका आपल्या कासा सवे गोपू जेजू तुझे काळीज मागता आजच्या दिसा आखे ही भेटवली तुका मान आनी तिचे वरवीं आमचो प्रतिमूर्त वावर हें आमी मागता तुज्याच पुत्रा जेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्परूचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात आयकाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा स्वर्गदार आनी सासणाच्या देवाक सर्व कार्यानी सर्वदाय तुका दिनवासूंक फावो काय नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवासना जाल्यार तुजें आमकां आनंद आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थना तुजी वळखी बिलकूल सगळं तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाड करता. देखून सर्ग आनी संवसार ते उतारचो दबा तुका मान भोवमान तांचे बरोबर आमी तुजे भितर निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वस्वत सर्ग आनी संवसार पदार्थाच्या वैभवान हो सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय हो सर्गी तुका जय जय. बाबा रोज पवित्र सगळ्या पवित्र पदार्थांची चल तुज्या पवित्र ज्ञान धाडून कितेंय पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूब आनी वगळ आपल्या सुशेष कश्ट मरण सोसून पयच्या दिलांनी बगयतलो तुका दिनवासून व्हडलो आपल्या शिसाण दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोम्यास घेयात आनी खायात ही म्हजी खूब तुमचे पासो सांबाळ तुमची. तेच पयलींच्या वर्सांत आसतना क्लास घेतली तुका नव्यान दिनवासो की आपल्या शिसाण दिली आनी म्हणलें तुमी सोम्यास घेयात आनी आमकां दियात ही म्हज्या रगताची कास नव्यानी सासणी कारणाचे पातकांचे वखद म्हज्या तुमचे पासून आनी सोम्यास तुमच्या पासून ते वाळत हे म्हज्या उलासाक
करूया तुझ्या खुश आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयले सौम्य संवसाराच्या सरवंडारा आमची सोडवण कर. बाबाची तुझ्या मनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी उदास करता आनी हो जिविताचो उलो आनी सोडूची तास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फावो देना तुका दिवस आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधरे आमकां दिसता. पवित्र आत्म्याक सगळेस्वराक आखे पृथ्वीचेर दिसता जाल्यार तुजे पवित्रतेचो उल्हास आनी ह्यो आमच्या भागार बाबा देवाच्या गौरव बाबा आनी सगळ्या जातीक वर्गा बरोबर तिका मोगान बाबा सगळे पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सोडून मेळ्ळ्या त्या आमच्या भावनांची काकूळ कर तांकां आनी तुजे इश्टेक मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे परजोडीत कामाक कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आमकां बरे देवाच्यो माय सकाळी भाग्यवान सुजय तुजो पोती भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान शूर भाग्यवान एंथनी भाग्यवान फ्रांस दिसय आनी सर्व काही तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां आव्हान करी तांचे सांगाता तुजी महिमा गांवांक आमकां फावो जेजू क्रिस्ताच्या तुका वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदांत बाबा सर्वधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमेन. आमच्या स्वर्गाच्या मनात धरून ताणे शिकलेले प्रार्थना आमी बाबांना म्हणूया. आमच्या सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज संकाय तुझी खुशी सर्वात जाता तशी संवसारात जा आनी आमचो दिसपतो प्रायसायचा आमकां आनी आमी आमचे चुकलेल्या चिंता तशें आमची काका बोगस आनी आमकां ताळणे पळोव दिवं नाका पूण वायटांतल्या आमकां निवार. सगळे सुखाचो वायटांतली आमकां नाका दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आनी शांती आमकां सर्गीच्या सुखार आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे आमी भरवशा पळयता तर आमकां तुजे उदार काकुती चलपाक क्रांती सुकय आनी सर क्रांती वाटय कित्याक राजाची पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. स्वामी जेजू क्रिस्ता तुझ्या धर्मदारामध्ये तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्रांचेर न्ही तुजे पवित्रतेच्या भावनांच्या दिसता आनी तुजे तुजे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका दवराक सांबाळ तुजो जियेताय आनी राज करचो येताय सासणाच्या सासना. आमेन. स्वाम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. आनी एकमेकाक जेजूची शांती देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. येसू देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटात तुका बाबू वस्तू जिव्या देवाचो जेवपूत आमकां अजून एकल्या बॉक्सन तुका पळयता ह्या वेळार आमकां बरो दी ह्या जेजूच्या जिवनांत पळय सगळ्या सुवाकी सौम्य तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावो मोगाळ बाबा तुवें आमकां वाडलाय त्या जेवणांत आमच्या
पिडेस्त पावतले तुवें वखद फावो केलें ताचे वरवीं सर्व पात्रांतली आमकां सोडय आनी तुजे कुशे प्रमाणे चलोवंक आमकां कळाय हे आमी मागता तुज्या चुकता जेजूचे नांवी आमेन. सगळेच तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. स्वतः पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड कर.